नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय हें देशांतलें मुखेल पर्यटन केंद्र आसून पर्यटकांक अदीक बऱ्यो सुविधा दिवपा खातीर सरकार बांदिल्लो आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. गोंयच्या फार्मासिस्टां खातीर आयज फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत प्रादेशीक अधिवेशन जालें. मनोहर पर्रीकार सेवा केंद्राच्या 23व्या स्थापणूक दिसाच्या निमतान म्हापशांत हॅपी स्ट्रीट कार्यावळ जाली. AI आनी डीप टॅक हे फुडाराच्या अर्थवेवस्थेचे मुखेल खांब आसात अशें केंद्रीय घर मंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. गोंयांत पर्यटन मुळाव्यो सुविधा अदीक सक्षम करपाचे नदरेन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी आयज दक्षिण गोंयांतल्या केळशी आनी बाणावले दर्यावेळांक भेट दिली आनी थंयच्या प्रस्तावीत उदरगतीच्या कामांची पळोवणी केली. दर्यावेळावयलो पादचारी मार्ग सुशोभीत करणा खातीर थारायिल्ल्यो सुवाती, भौशीक स्वच्छताघरां तशेंच हेर सुविधांची तांणी पळोवणी केली. हे वेळार पर्यटन संचालक केदार नायक, थळावे गांवकार, शेक मालक संघटनेचे प्रतिनिधी आनी पर्यटन खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. बाणावले पर्यटन मंत्र्यांनी नुस्तेमारी, उदका खेळ वेवसाया कडेन संबंदीत आशिल्ले वांगडी आनी शेक मालक हांचे कडेन संवाद साधून पर्यटन वेवसाय, नितळसाण आनी थळाव्यांच्या उपजिविके कडेन संबंदीत आशिल्ल्या प्रस्नांचेर तांणी चर्चा केली. गोंय हें देशांतलें मुखेल पर्यटन केंद्र आसून पर्यटकांक अदीक बऱ्यो सुविधा दिवपा खातीर सरकार बांदिल्लो आसा अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. बाणावले दर्यादेगेर तांणी जेट स्की रायडाचो अणभव घेतलो. गोंय राज्य फार्मासी कावन्सील आनी गोंय राज्य विभाग तशेंच फोंडें इंडियन फार्मास्युटिकल असोसिएशन कम्युनिटी फार्मासी विभाग हांच्या जोड पालवान आयज फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत फार्मासिस्टां खातीर प्रादेशीक अधिवेशन घडोवन हाडलें. अधिवेशनाचें उक्तावण अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो संचालिका श्वेता देसाय हांचे हस्तुकीं जालें. हे वेळार वेदीचेर अधिवेशन आयोजन समितीचे अध्यक्ष दोतोर राज वैद्य आनी सचीव रत्नदीप कुडतरकार हाजीर आशिल्ले. वेवसाया वरवीं उदरगत हे संकल्पनेचेर फार्मासिस्ट प्रॉडक्ट्स ह्या विशयाचेर आदारीत हें अधिवेशन जालें. अधिवेशनांत गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक राज्यांतले फार्मासिस्ट, फार्मासी मालक तशेंच हॉस्पिटॅलिटी फार्मासिस्ट हांचे सयत सुमार 450 फार्मासिस्ट वांटेकार जाल्ले. देशांत कम्युनिटी फार्मासीच्या सरावाचो दर्जो वाडोवप, भौशीक भलायकेंत आनी वखदांच्या जापसालदार वापरांत फार्मासिस्टांची भुमिका अदीक प्रभावी करप, दुयेंतींच्या सेवेचो पावंडो सुदारप ही ह्या अधिवेशनाची मुखेल उद्दिश्टां आशिल्लीं. मनोहर पर्रीकार सेवा केंद्राच्या 23व्या स्थापणूक दिसाच्या निमतान आयज म्हापशां भुरग्यां खातीर हॅपी स्ट्रीट ही कार्यावळ घडोवन हाडली. कार्यावळ सकाळीं 6 वरांचेर म्हापशेच्या पुलीस स्टेशनांत सुरू जाली. कार्यावळीक नामनेचे गायक तशेंच कलाकार अमोल बावडेकर मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर राविल्ले. संबंदीत कार्यावळींत 14 वर्सां पिराये खालच्या भुरग्यां खातीर तरेकवार खेळा सर्ती तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळींचो आस्पाव आशिल्लो. केंद्रीय घर मंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी AI आनी डीप टॅक हे फुडाराचे अर्थवेवस्थेचे मुखेल खांब आसात अशें म्हळां. गुजरातांतल्या अहमदाबाद शारांत आयज मिलियन मायंड्स टेक पार्क फेज 1 आनी ग्रॅमी सिटी कॅम्पस हांचें उक्तावण करतना ते उलयताले. आने वाले 25 साल में जो सेक्टर विश्व की अर्थनीति को, विश्व के अर्थतंत्र को दिशा देंगे, वो सभी क्षेत्र में आज भारत फाउंडर बनकर अपनी मजबूत उपस्थिति को दर्ज करा रहा है और यही बता रहा है कि भारत का भविष्य बहुत सुनहरा है. AI और डीप टेक के जो भविष्य है, इसके लिए इसके जैसे टेक पार्क बहुत बड़ा काम भी करेंगे और इसको आगे भी बढ़ाएंगे. 2 दिसांच्या गुजरात भेटीचेर आशिल्ले श्री शाह हांणी आयज गांधीनगरांतल्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ डिझायनाच्या इनोव्हेशन अँड इन्क्युबेशन सेंटराचें उक्तावण केलें. तशेंच गांधीनगर पालिका महामंडळाच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या वावराचें उक्तावण करून तांणी बुनयादीचे फातर बसयले. गांधीनगर जिल्लो सहकारी दूद उत्पादक संघ लिमिटेड मधुर डेरीच्या नव्यान बांदिल्ल्या 5 लाख लिटर क्षमतेच्या यंत्रांचें तांणी उक्तावण केलें. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज बेंगळुरू आनी मुंबय हांचे मदीं सुरू केल्ल्या नव्या एक्सप्रेस रेल्वे सेवेक 5वो बावटो दाखयलो. ह्या रेल्वेक लागून कर्नाटक आनी महाराष्ट्र हांचे मदीं रेल्वे संपर्क वाडलो. ह्या वेळार उलयतना श्री वैष्णव हांणी सांगलें की दक्षिण आनी उत्तर कर्नाटकांतल्या लोकांची बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ली मागणी आतां पुराय जावपाक लागल्या.
तशेंच बेंगळुरू आनी मुंबय हांचे मदीं वंदे भारत स्लिपर सेवा बेगीन सुरू जावपाची शक्यताय आसा अशें रेल्वे मंत्री वैष्णव हांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसाच्या निमतान गोंय विज्ञान केंद्र आनी संग्रहालय संचालनालयाच्या जोड पालवान पणजेंत 16 ते 18 मे मजगतीं साबार कार्यावळींचें आयोजन केलां. अंदू वर्साची संकल्पना म्युझियम युनायटींग अ डिवायडेड वर्ल्ड अशी आसून तातूंत संग्रहालयाच्या माध्यमांतल्यान सांस्कृतीक संवाद, समजिकाय आनी शांतिकायेचो संदेश दिवपाचेर भर दिला. हे कार्यावळी निमतान माय ओन कलेक्शन ह्या माताळ्या खाला घडोवन हाडिल्ल्या प्रदर्शनांत गोंयांतल्या 25 हौशी संग्राहकांनी आपणाकडच्या दुर्मीळ वस्तूंचें प्रदर्शन मांडलां. तातूंत नाणीं, टपाल तिकिटां, पुरातन वस्तू, जिवाश्म, चित्रकला, खेळणी, दुर्मीळ पुस्तकां आनी विंटेज वस्तूंचो आस्पाव आसा. संबंदीत प्रदर्शन 18 मे मेरेन सकाळीं 10 ते सांजवेळा 5:30 वरां मेरेन सगळ्यां खातीर उक्तें आसतलें. हे कार्यावळींत काल इतिहासकार प्रजल साखरदंडे हांचें व्याख्यान जालें. जाल्यार 18 मे दिसा समारोपाच्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उपस्थितांक मार्गदर्शन करतले. नागरी हवाई येरादारी मंत्री राम मोहन नायडू हांणी आयज दिल्ली सरकारान हवाई टर्बायन इंधनावयलो मूल्यवर्धीत कर 25% वयल्यान 60% मेरेन उणो करपाचो वेळार निर्णय घेतलो म्हूण सरकाराचें कौतुक केलां. सोशल मिडिया पोस्टांत श्री नायडू हांणी म्हळां की हवाई वाहतूक क्षेत्र जागतीक पावंड्याचेर परिचालन आनी खर्चाच्या दबावाक फुडो करीत आसा. अशा वेळार राज्य सरकारान उखल्लेलें सक्रीय पावल विमान कंपन्यांक खूब गरजेचो आदार दितलें आनी प्रवाशांक विमान प्रवास परवडपी करपाक मजत करतलें अशें म्हळां. नावेलींत जाल्ल्या माउंट कार्मेल करंड फुटबॉल सर्तींत पाड्डेच्या फादर आग्नेल YSC पंगडान असोळडेच्या सेंट अँथनी स्पोर्ट्स क्लबाचेर टाय ब्रेकर पद्दतीन 2-0 गोलांनी जैत मेळयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. नावेलीच्या रोजरी चर्चीच्या मैदानाचेर जाल्लो खेळ ठरावीक वेळेंत गोलाविणा बादाबाद उरलो. उपरांत सर्तीचो वस्ताद थारावपा खातीर टाय ब्रेकर पद्दत आपणायली. तातूंत जैतिवंता वतीन रायन मिनेजीस आनी सेल्विन फेर्नांडीस हांणी गोल केले. सर्तींत एड्रियन गोम्स, शेल्डन फेर्नांडीस, रायन मिनेजीस, गुडविन फेर्नांडीस, लिवन क्लेमेंट आनी रेविल फेर्नांडीस हांकां सर्तींतलीं वैयक्तीक इनामां फावो जालीं. आतां हवामान खात्यान आयज नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.6°C तापमान जाल्यार उण्यांत उणें 29.2°C तापमानाची नोंद जाल्या. मुरगांवांत चडांत चड 34.2°C जाल्यार उण्यांत उणें 27.8°C तापमानाची नोंद जाल्या. फुडल्या 6 दिसांत गोंयांतलें चडांत चड तापमान 34 ते 35° मेरेन जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25° मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. विविध वातावरणीय बदलांक लागून गोंयांत 17 ते 19 मे मजगतीं जगलां आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय आसा. ते प्रमाण हवामान खात्यान गोंयांत आयज पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. आनी आतां ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कॅज्युअल असायनीज न्यू रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारींत तात्पुरत्या कराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. उमेदवाराची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. उमेदवाराक कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. तेच परी कोंकणींतल्यान इंग्लिशींत आनी इंग्लिशींतल्यान कोंकणींत अणकार करपाची कुशळटाय ताचे कडेन आसप भोव गरजेचें आसा अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय हें देशांतलें मुखेल पर्यटन केंद्र आसून पर्यटकांक अदीक बऱ्यो सुविधा दिवपा खातीर सरकार बांदिल्लो आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. गोंयच्या फार्मासिस्टां खातीर आयज फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत प्रादेशीक अधिवेशन जालें.
मनोहर पर्रीकार सेवा केंद्राच्या 23व्या स्थापणूक दिसाच्या निमतान म्हापशांत हॅपी स्ट्रीट कार्यावळ जाली. AI आनी डीप टॅक हे फुडाराचे अर्थवेवस्थेचे मुखेल खांब आसात अशें केंद्रीय घर मंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.